Now one young girl, she came and gave me a book. चिडते चिड जालें नाका आसूं तांकां जावपा ना तें डिफिकल्ट मातशें. तो हुंया This girl heard the whole CD, Sower and the Seed, and Freedom from Fear. The whole CD, she has heard it and written in words. And yesterday she gave me that book that she had heard the CD, So and she has taposa. written the notes. And I asked her, tell me honestly, how has your life changed? She said to me, if I had not to be hearing the word of God, I do not know where I would be. I Yeah. said, I think you would have been on the terrace. She said, most probably I would have been on the terrace, Terrace thinking is- of giving up my life. But praise be to God, the word of God has not only changed me, it has transformed my life. And today I am bearing fruit, and my leaves are not drying, and now whatever I do, I prosper. So whenever a person is saying, I am believing by faith, जो कोण म्हणटा हांव भावार्थान सोत मानता that person is believing in his mind. तो ताच्या फकत मना प्रमाणे सोत मानता. Because what that person is believing has not yet manifested. कित्याक जें कितें तो मनांत सावन सोत मानता तें तेच्या आजून जिवितांत ताका दिसती पडना. But he believes that what he is believing in his mind is so real that it is already his before the manifestation. हालेलुया. पूण जो कोण आत्म्यान सावन सोत मानता देवाच्या उतरा प्रमाणे तो ताच्या जिवितांत खऱ्यांनीच वस्त जाली ती ताका दिसती पडटा. For example, एक उदाहरण घेवया. if I am believing something from God, जरूर for तर- example, let's take this structure. जरी तर सजमया भाव म्हणटा आपूण सोत मानतालो देव म्हाका येदें व्हडलो जागो दितलो म्हूण. I remember standing on the same ground, आपणाक उगडास जाता ह्याच जाग्याचेर उबो आसलो and we were given this land by God's grace. देवाच्या कृपे वरवीं हे जागो आमकां उजार करूंक देवान तयार केलो. But we did not have the money. पूण आमचेशी पयशे आसूंक ना तो उजार करपाक. And we were standing here and we said a prayer and we said, God, we do not have the money, but you gave us the land to use. आनी आमी म्हणटा हिंगा मागणें केलें दुनिया आमचेशी नात दुडू पूण तुवें तयार करून दिला आमकां एक जागो उजार करूंक तुजें राज परगट करपाक. So Lord, from where will the money come? सो दुनिया खुंयसान येतोले सगलो आदार. But because your word says that you are my God who is my provider and you meet all our needs, I thank you, Lord. The money has come, the house has been built, all the resources have come. I thank you and I praise you. पूण दुनिया तुजें उतर बसायता की तूं म्हजो देव तूच म्हज्यो सगल्यो गरजो म्हाका उदारपणी दिता म्हणटकच हांव आनी चिंतचो ना म्हजेशी कितें ना म्हूण पूण हांव तूं म्हजेशी आसा म्हणटकच हांव तुका आर्गां दिता सगल्यो म्हज्यो गरजांक तूं Now, पावलो. if somebody has to ask me, do you have the money? आतां कोणें तरी चाललें पयशे आसात तुजेशी हिंगा हें करपाक. The day we made a prayer, that time we had 10,000 rupees. ज्या दिसा मागणें केल्लें त्या दिसा आमचेशी 10,000 आसले. But praise God, we had the promises of God. पूण देवा कारकां ह्यो हिशोब नासलेल्यो देवाच्यो आमचेशी देवाच्यो भासावण्यो आसल्यो. I began to picture in my mind भाव म्हणटा आपूण पितारूंक लागलो म्हज्या मनांत about this house. ह्या जाग्या बद्दल ह्या घरा बद्दल. The picture that I made or the imagination that I made became my hope. एक चित्र हांवें पितारलें आनी हो जालो म्हजो भरवंसो. Now on that picture, I began to tie the promises of God. आनी हें जें पिक्चर तयार केल्लें मनांत जो भरवंसो म्हाका आसलो तेका हांव वेडो घालूंक लागलो देवाचे भासावणे उदेशी. I did not chase my dream, हांव धांवोन धांवोन वचोन आसलो हें घर तयार करपाक. but I began to chase the mission that God had assigned me. पूण जें कितें देवान म्हाका कार्य दिलोलें शुभ वर्तमान परगट करपाचें दुसऱ्यांक सुटका दिवपाचें थंय हांव धांवूंक लागलो. So as I began to do the work that God had given me, सो जसो हांव धांवूंक लागलो जें देवाचें देणें घेवन शुभ वर्तमान परगटपाचें but at the same time having this dream in my heart, त्याच वेळार काळजांत जी आसा आसली भरवंसो आसलो तो दिसती पडटालो. I found different people on the way. तरेतरेचे मनीस म्हाका मेळूंक लागले. Different people with different gifts, different talents, different resources. तरेतरेचे देणी घेवन देवाची देणी घेवन आसलेले मनशांक हांव मेवलो.
and different people came together ते म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका हाडले and they began to know my dream. आनी तांकां कळोन येयलें की म्हजेशी आसा म्हूण एक सपन म्हजेशी आसा म्हूण एक And they आवडो said, come on, we also want to join this dream. आनी ते म्हणूंक लागले आमी आसात तुज्या सांगाता देवाचें राज बांदपाक And that's how this house has come. आनी हाकाच लागून बाराबोर सांगातान एकवट मारलो म्हूण एका चित्र जें पितारलोलें एक भरवोसो जो आसलो एक आशा जी आसली एक आवडो जो आसलो तेका जायते भागीदार जाले I know standing on this stage when there were nothing over here, standing on this place, Yeah. and making so many times coming here and praying over here and saying, God, I thank you for the stage. I thank you for the chairs. I thank you for the fan. I thank you for the light. There was nothing over here. I thank you, Lord, for the speakers. I thank you for the sound system. I thank you, Lord, for bringing the crowd. Nothing was there. Nobody could verify with our senses. But praise God, with the promise of God, I had biblical evidence that my God had promised me that He would be my provider and provide everything. Then it is called faith. ह्या जाग्याचेर कांयच एक नासलें पूण आपूण म्हणटा उबो रावतालो ह्या जाग्याचेर आनी देवाक आर्गां दितालो दुनिया हांव तुका आर्गां दितां ह्या जाग्याचेर वयलें सगलें मातें कवर करपाक सगलें येयलें म्हूण ह्या जाग्याचेर फॅन लायट्स येयल्यो म्हूण सावंड सिस्टम येयलो म्हूण देवा तुजें उतर आयकोंक तुजीं भुरगीं येयलीं म्हूण हे भाशेन सगलें आपूण देवाक आर्गां दितालो जेन्ना कांयच हिंगा नासलें Many people are saying, even I have made dreams, but my dreams have not come true. जायतीं जाणां आमकां मेवतात आनी सांगतात ब्रदर हांवूय जायते म्हजे आवडे आहात आजून ते देवान पुरे करूंक नात Every dream is your hope. दर एक आवडो जावन आसा तुजें सपन वा तुजी आशा It is your hope. ती तुजो भरवोसो And that hope has to be tied up with the promises of God. आनी जो तुजो आवडो आसा तो तुका भरवशान दवरता पूण त्या भरवशाक तुवें पोत्तून पोत्तून दिसा दिसपटी दीस आनी रात बांदूंक जाय देवाच्यो पासावण्यो People do not tie the promises of God आमी आमचे आवडे वाऱ्यार घेवन भोंवतात आमचीं सपनां देवाच्या उतरान तेका बांदिनात and after years have gone by and they see that the dream has remained the dream, it has not come to pass. Such kind of things are called wishful thinking. People who are wishfully thinking are people who have a hope, but that hope has not been backed up with the promises of God. Neither they have tied with the promises of God, and therefore it remains just a dream. It never gets manifested. आमी पळयतात की जीं कोण म्हणटात आमचें बरें सपन आसलें हांव हें करूंक सोदतालो तें करूंक सोदतालो खरीत भाशेन देवाच्या राज्यांत पासून पूण तांचें तें सपन वो तांचो भरवोसो पूर्ण जालोलो दिसती पडना कित्याक तांचेशी विचारल्यार खंयचें देवाचें उतर तूं म्हणटालो दीस आनी रात म्हणटा ना हांव फकत रावतालो देव म्हाका दितलो म्हूण ना तशें जायना जें कितें तुका आवडो देवाच्या राज्यांत तयार करता तो बांदूंक जाय पोत्तून पोत्तून दीस आनी रात देवाच्या उतरान म्हणजे देवान जें कितें भासायलां तें घेवन तुवें पोत्तून पोत्तून तुजे जिबेन तें बांदूंक जाय Hallelujah. So what is faith? तर भावार्थ म्हणल्यार कितें When you make a dream जेन्ना तूं कोत्ता एक सपन based on the promises of God देवाच्या उतराचेर धरून आसलोलें सपन and you tie it with many promises, आनी पोत्तून पोत्तून तूं तें सपन बांदता देवाच्या भासावणेन you believe those promises, तूं स्वत मानता त्यो भासावण्यो faith will supply the substance. भावार्थ तुका धाडून दितलो जे गरजेची वस्त आसा ती त्या I सपनाक repeat again. Faith is that substance. भावार्थ जावन आसा ती वस्त जी तुका जायी तुजें सपन पुरें करपाक And this faith is a substance that will transform your dream from the spiritual to the natural. आनी हो भावार्थ म्हणजे देवाचें उतर देवाच्यो भासावण्यो जावन आसा तो भावार्थ जे तुजें सपन जें वाऱ्यार आसा तें खऱ्यांनीच करून तयार करपाक जे भाशेन हें तयार जालां एक फावटी वाऱ्यार चिंतताले पूण देवाच्या उतरान जेन्ना बांदलें तें खऱ्यांनीच तयार जालें तेच भाशेन तूं कितें सपन कोत्ता देवाच्या उतरा प्रमाणे तें पोत्तून पोत्तून बांदलें म्हणटकूच देवाच्या उतरान दीस आनी रात तें सपन खऱ्यांनीच तुका तयार जालोलें दिसती पडटलें नाजाल्यार तें सपनूच उरतलें Let us take an example from the Bible. एक पवित्र पुस्तकांतलें उदाहरण घेवया And a person making a dream, आनी एक मनीस कोत्ता एक सपन
and how that dream comes into आणि manifestation. कशे भाशेन तें सपोन खऱ्यांनीच तयार जाता ताच्या We will take जिवितांत. the definition of faith. भावार्थाचे आमी भावार्थ म्हळ्यार कितें तें शिकुया पयलें. Are you ready? Please remember three things. 3 वस्तू उगडास दवरुया. What we have written. It is confidence, assurance that what God said He will do, He will surely do it. भावार्थ म्हणल्यार एक खात्री, एक पुरावो. देवान जर म्हटलां हांव कोत्ता म्हूण जाल्यार देवान तें केलेंच म्हूण समजपाचें. Second, it is a biblical evidence of things that you cannot see. भावार्थ म्हणल्यार देवान आपल्या पुस्तकांत बरयलोलें आसा ती एक खात्री जी आमकां दोळ्यांनी दिसती पडना. Third thing, it is pursuing as real. आनी भावार्थ म्हणल्यार स्वत मानूंक जायो तें जें कितें बरयलां तें खरें म्हूण. And you cannot verify with your senses. जोरी आसतना तुज्या 5 विसवांनी तें दिसती पडना, सोदूंक जायना. Is it clear? Hello, is it clear? येस. Okay, now we'll take an example from the Bible, and then when you go back home, you can take as many examples, you will find the principle is the same. आमी पवित्र पुस्तकांत एक एग्जाम्पल घेवया, पूण जितली पवित्र पुस्तकांत तुका तर सोदून काडूंक जाय एग्जाम्पलां ती तेच दाखयतली. Okay, 2 Chronicles chapter 20. I'm not going to read the chapter. You can go home and read the chapter. It says about a king named King Josephat. हें उलयता जोसेफात राजा बद्दल. This King Josephat has got a small kingdom. ह्या जोसेफात राजाशी आसा एक धाकटेंशें राज. He is a man who is a man of God. हो जावन आसा एक मनीस, जोरी तो राजा पूण देवाचो मनीस. And now he gets a news from somebody that there are 3 kings who are his enemies. They have joined together an army and they are all together coming with a very, very big army against him to kill him. This king gets a news from somebody that there are 3 kings coming together who are his enemies. They have all got together. They are coming with a great army to kill this king. When he gets this news, he is filled with fear. जेन्ना ही खबर कळटा तो भियेता. Now in verse number 6, he gets up and he begins to speak to his people. 6वे वडींत अशें मेवता की तो भियोन आपले पोरजेशी उलोवंक लागता. And now he is speaking to God. आनी देवाशी उलयता. And he says to God, Lord, there is none mightier than you. आनी तो सांगता दुनिया तुजे वसलो आनी बलिश्ट देव ना. So right from 6 to 10, he is speaking the praises and he is speaking the thanksgiving of what the Lord had done to his ancestors and what he continues to do in their life. 6 ते 10 वडींत म्हणजे हो जोसेफात राजा देवाचें व्हडपण उलयता आनी देवाक आर्गां दिता. And in verse number 10, he starts speaking his problem to the Lord. 9वे वडींत पासून तो देव कोण आनी देवाक आर्गां दिता आनी 10वे वडींत तो आपल्या कसले त्रास आसात ते देवाक सांगता. In one verse, he finishes his problem. एकेच वळीन पयल्यो 3 वळ्यो उजार कोत्ता देवाक कोण तो म्हूण आपूण जाणा म्हूण आनी देवाक आर्गां दिवपाक देव केद्दो व्हडलो बलिश्ट म्हूण आनी एकाच वळीन तो आपले प्रॉब्लेमांचे सांगून काडटा देवाक. Now when we come to the Lord to speak to him about a problem, how much time do we speak about a problem? How much time do we speak about his praises? How much time do we spend speaking about his thanksgiving? आतां आमी आमचे मागणें चिंतून पळोवया. आमी जेन्ना देवाशी वेता ओ पवित्र साक्रामेंताशी वेता ओ मिसाक वेता खूंय मागण्यांक वेता तेन्ना आमचे मागणें कसलें, आमचे प्रॉब्लेम आमी कितलो वेळ उलयता आनी देव कोण तो आनी देवाचें व्हडपण आनी देवाची स्तुती आमी कितलो वगत कोत्ता. We are also like King Josephat, no? Amen. We are all the time praising God for who he is and how mighty he is. Then we are thanking God for all the great things that he has done to our ancestors and to us. And then in 1 minute we finish the intercession. आमी त्या
राजा भाशेनूच वय ना. आमची मागणी देवाकशी पयलीं म्हणटा आमी देवाक की आमचो पुर्वजांचो देव तुवें आमच्या पुर्वजांक सालवार केले तुज्या Almighty. आनी कितलो व्हडलो बलिश्ट आनी तूं केद्दो व्हरतो आनी हे भाशेन देवाक वाखाणटा आमी वाखाणटात आनी मागीर निमणें आमी इलें सांगतात मातशें आमच्या पुताचें प्रॉब्लेम. Hello? वय ना. Hello, or is it the other way around? आमचे मागण्याचे हेच भाशेन जुझेफात राजाचे भाशेन वय ना. हां It's different, Mama? The whole day it is talking about the problem. People of faith, their eyes are so fixed with God that the whole day they are only talking to Him how great and mighty you are and how much you have done for me. Their heart is fixed on Him, praising Him every moment of their life. हालेलुया. पळय जी कोण मनशां भावार्थाची मनशां जी कोण मनशां देवाच्या उतराची मनशां जी कोण मनशां देवा कडच्यान जल्मल्यात देवाच्या उतरा कडल्यान जल्मल्यात तांचो स्वभाव मागण्यांत कसो आसता सांगपाक देवाचें व्हडपण देवाचें नांव व्हड जावं. हालेलुया. तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. हे भाशेन आमी देवाक पयलीं देव कोण तो व्हडतो करूंक जायो आनी मागीर निमणें आमचें कितें आहा जाल्यार एक म्हणूंक जाता. पूण आमी आमच्या जिवितांत कितें पळयता आख्खो दीसभर हें ना तें ना हें दी तें दी देवाशी किटकीट आनी घरा करे किटकीट. ना हांव तें गॅसी लागून म्हणटा गॅसीचें मागीर लायटी बील बीन फारीक करपाक तें घरा करे चाव दिवची न्ही पयलीं गॅसी खबर गॅस चलता गॅस आहा गॅस काबार जावपा आयल्या हांव म्हजें खबर सांग तुका हांव तेंच्या येयल ना That's what I was looking at Pia. Where is she? येयल ना म्हाका दिसती पडना. Praise the Lord. Hallelujah. Then he makes a prayer in verse number 12. 3 things. Please write down the 3 things. Lord, I am powerless without you. Which was? Verse number 12. 12वे वडीन तो देवाक सांगता आपणाचो हाल कितें तो. I am powerless without you. I do not know what to do, but my eyes are fixed on you. I am powerless without you. I do not know what to do, but my eyes are fixed on you. बारावे वडीन तो अशें म्हणटा म्हज्या आमच्या देवा तूं तांची सॉरी आमकां आक्रमण करूंक सोदतले हे व्हड उरपणजी मुखार आमकां बळ ना न्हय म्हूण कितें करचें तें आमी नकळो पूण आमची नदर तुजेर आसा दुनिया. Praise the Lord. Praise the Lord. Is he talking about his problem? तो आपले त्रास देवाक सांगता वय वो ना सांगात वय वो ना. He is only saying, God, I am believing that you are so mighty, you can intervene even in this situation. तो देवाक सांगता दुनिया तूं येदो व्हडलो बलिश्ट देव चोरी तर म्हजेशी हांव नकळो कितें करपाचें तें हांव म्हजेशी बळ ना पूण हांव जाणा तूं बलिश्ट देव तुजेशी सगळें घडटा म्हूण. And he's saying, my eyes are fixed on you. आनी म्हजी नदर त्या दुस्मानाचेर ना म्हजी नदर तुजेर आसा कित्याक तूं बलिश्ट देव. Now question, where is our eyes fixed on? आमचे दोळे दिसान दीस खंय लायल्यात आमी. Eyes are fixed where, Baba? गॅस इलेक्ट्रिसिटी बील आनी दोतोरांगे रिपोर्ट आनी कोर्टाची केस सगळें गोंयता आहा पूण दोळे मुखारी दिसती पडटा. Huh? एवरीथींग इज इन द ड्रॉवर रे. द बिल इज इन द ड्रॉवर कोर्ट फायल इज इन द ड्रॉवर बट एज आय एम मुवींग अराउंड आय कॅन सी द एवरीथींग. तू खबर जाय ना ते भाशेन जायना. It used to happen.
आमी आमचे खबर सांगया न्हू तांची कितें करुया. Praise the Lord. एग्जाम जालोली ना, एग्जाम येयलोली ना, एग्जामी टेंशन. Sorry. एग्जाम न्हू फॉर द व्हडल्या भुरग्यांक तांकां, नॉट कॉलेज स्टुडंट, व्हडल्या तांकां जाणट्यांक. भुरग्यांक एग्जाम आहा ती तांकां पडल्या. शीक गो भुरगीं शिकनाय. And what about this Sikh? हे ना हे काय ना हे मागी शिकोन हें जालें न्हू मागीर घराको बीन येयना न्हू शिकली म्हणटी ती केली मागीर भुरग्या पासत मातशें माग आं मिसा बीन वचना. इंजिनियर तो वचना. दोतोर कोण केलो? आमी केल्लो. तू बाहर मिल, तेरे को देखते हैं. अरे Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. आमची नदर दोतोर जातलो आनी आमगे घर बुत्तलो. आमची नदर दोतराची दोतोरूय ना हातोरूय ना घरां. मग तूं आतां हेचे प्रमाणे सांगता की आमची नदर फकत देवाचेर आसूंक जाय, देवाचेर म्हळ्यार देवाच्या उतराचेर. आनी मागीर दोतोरांक कितें जालें? दोतोर इंजिनियर आमकां जाय तेंक कितें जालें? Should I change the translator? What do you think? करे हांव म्हगे प्रॉब्लेम आहा तें सांगता. तुमी ये कोण आनी मागीर तुमी तुमगेलें प्रॉब्लेम सांगा, उलोवपा चान्स मेळटा थिंगा. Should I change the translator? What do you think? करया Huh? करया. ओय म्हणटाय चोय चॅक कर तेंगे सारकें. Is not irritating you? ओय This side people are not saying. Oh, Should I change the translator? ओय Yes, no, youngsters, youth. तेंगे तुमगे SMS आनी टॉप टायम करता, फूल टायम करता. Praise the Lord. Very, very important. My eyes are fixed on you. My eyes are fixed on you. My eyes are fixed on you. दुनिया म्हजे दोळे हांवें तुजेर लायल्यात. दुनिया म्हजे दोळे हांवें तुज्या उतराचेर लायल्यात. तूं कितें सांगलां तेंच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार हाडटां. Then what happened? We'll just jump a few scriptures in verse number 15. The Spirit of the Lord came upon a person, and he began to speak to King Jehoshaphat and said, Be not afraid, nor be dismayed by reason of this great multitude, for the battle is not yours, but of God. हालेलुया. जहाजियालान अशें म्हटलें, जुदाच्या मनशानो, जेरुजाल्यांत रावतल्यानो, आनी तूं राजा जोसेफात आयकून घेयात. सर्वेस्पोर देव तुमकां अशें सांगता, भियेनाकात. हे व्हड उरपोंजीक पळोवन आंग सोडी नाकात, कित्याक झूज तुमचें न्हय पूण देवाचें. हालेलुया. Zeus, तुमचें न्हय पूण all the time when you are thinking about your problem, Zeus konache? जेन्ना आमी दोतोरांचो रिपोर्ट पळयत रावतात, उलयत रावतात, तें झूज कोणाचे? देवाचे. So most of the time, whose battle do we make, the Lord's or ours? कोण आमचे पासत झगडटलो म्हूण आमी चिंताव, आमी झगडोंक जाय. वय ना कोर्टांत वचोंक जाय, आमी झगडोंक जाय. भावूय झगडटा जाल्यार हांवें ताका भावाकूय कोर्टांत व्हरपाक जायो, कित्याक म्हाका न्हीद जाय. आनी 30 वर्सां जालीं कोर्टांत भावाक घालून थिंगा हाय. Whenever you go to God and you say, I want justice, it's the most dangerous prayer. जेन्ना आमी मागण्यांत देवाशी म्हाका न्हीद दी म्हूण मागता, ती जावन आसा एक चड Dangerous prayer. चड त्रासाचें मागणें तें.
Because God will say, okay, you want justice, I'm ready to give you justice. जरी तर तुका नीत जाई देव म्हणटा हांव तुका नीत दिवंक तयार आसा. So I will give you justice in that area, but I will deal with you according to the same coin in your life. जरी तर तुका नीत जाई ताचेर कास्तीचें फरमोण मारलेलें जाय बरें तुका लागून हांव ताका कास्त दितां आनी मागीर तुकाय तीच नीत फावो जातली. Now every sin that you have done wrong, I'm going to deal with you in the same way. तर जे पातक तुवें आदारला आनी पातकाचें फरमोण जें तुका आसा तुका तर तेका दिल्लें जाय हांवें जाल्यार तुकाय हांव त्याच मापान झुकतलो. And that is why the Bible says we come to the throne of grace not for justice, but we come for mercy and grace. तेका लागून आमी देवाशी मागोंक वेतात तेन्ना देवाच्या सिंहासनार मुखार वेतात तेन्ना देवाच्या आल्तारा मुखार मिसाच्या बलिदानांत वेतात तेन्ना आमी न्हय वेतात थंय दुसऱ्यांक खास्त मागपाक पूण आमी मागतात दुर्या दी तुजी कृपा First आणि the mercy. First the mercy. तुजी काकूट आमकां दी दोनी आमच्या पातकांक आमकां फावो तुजे Do not deal with us according to your sin. आमच्या पातका प्रमाणे आमचेर फरमोण मारी नाका आमची काकूट कर दोनिया म्हूण आमी मागता. So when we who have received so much of mercy, आनी जरूय तर दोनिया तुवें म्हाका इतली काकूट केल्या म्हज्या पातकांचें फरमोण तुवें म्हजेर मारूंक ना can't we have mercy on our brother and sister? जाल्यार हांवें म्हजे सासूमांयची म्हजे भावाची भयणीची काकूट करूंक जायना. Do you remember about Jesus speaking about a servant? उगडास आसा आमकां जेजू आपल्या एका जेजू Parable. उलयता जेजू एक वपार सांगता एका चाकराची. He owed a big amount. एका चाकरान ताका खूब पयशे दिवचे आसले एका मनशाक And he began to ask for mercy. आनी तो चाकोर येयलो आनी दोनिया म्हजी काकूट कर म्हूण मागोंक लागलो And he दोनियाची. said, okay, I forgive you. आनी दोनियान म्हणलें काकूट मागता चल तुका हांव सोडटां कांयच एक पयशे फारीक And करी he's नाका forgiven. कांयच एक पयशे फारीक करी नाका His debts are cancelled. सगळे रीण आहा ते माफ कोत्ता. And he goes out. आनी तो चाकोर वेता भायर And there he finds another servant आनी थंय ताका चाकराक आपलो चाकोर मेवता. where that person owed just a peanut. थोडे किस्कूट ताणें ताचेशी मुसणें घेतलोले त्या चाकराक तो दुत्ता. That servant asked this servant, have mercy on me. आनी हो किस्कूट जो मागोन घेतलोलो हाचेशी तो म्हणटा दुनिया म्हजी काकूट कर रे. He says, no, I want my money. आनी तो म्हणटा खोर जाता हो मनीस जणे काकूट घेतल्या हो भायर वेता आनी खोर जाता म्हणटा ना म्हाका म्हजे पयशे दी. And he is so annoyed that he puts him in the prison. आनी तो इतलो रागार जाता किस्कूट जो आपले आहा तें दिना म्हूण तो ताका काडटा आनी भणकोनीत भितर उडयता. The news reaches the master. ही खबर ताच्या दुनयाक कळटा He calls that servant. आनी ताका आपयता चाकराक. And he says, didn't I show mercy to you? आनी तो म्हणटा तुका हांवें काकूट दाखयलेली न्हू भुक्षिलोलो न्हू Couldn't you तुका have mercy on your other fellow servant? तुवें कित्याक ताकाय भुकसूंक ना रे हांवें तुका भुक्षिलो तुवें कित्याक भुकसूंक ना. Now I want you to pay everything to the last penny. आनी आतां म्हणटकूच म्हजे पयशे कितें दिवपाचे आसले ते सगळे पोतान फारीक कर. And this person was thrown where there was gnashing of teeth. आनी हाका काडटा आनी भणकोणीत घालता जूंय रोडनी आनी उयेल्यो मागतात ते भणकोणीत घालता. My friend, we have received so much of forgiveness and so much of mercy for the sins we have committed. मोगाच्या भाव भयणांनो आमी आमची जी पातकां उरपुंजांनी केल्ली तरेतरेची पातकां तांकां देवान आमकां भोगसोणें दिल्या आमची काकूट केल्या. So with the ocean of mercy that we have received, cannot we have mercy on our fellow brother and sister? सो समदिरा वसली काकूट देवान आमकां दाखयल्या जाल्यार इली किस्कुटाची काकूट आमच्यांनी दाखोवंक जायना जो आमचेर आड चुकता ताका. And a person who says, I want justice, you will get justice, and God will also deal with you in the same way. आनी जरी तर आमी असले मागणे कोत्ता दुनिया म्हाका न्हीद दी ती म्हाका त्रास कोत्ता तांकां दाखय ताका न्हीद दी दुनिया म्हाका साल्वार कर तांचे वयली जाल्यार देव म्हणटलो आमकां वय हांव कोत्तां तुका जाय जाल्यार तुज्या मागण्यांक लागून तुका न्हीद दितां आनी मागीर तुकाय हांव त्याच मापान हांव तुजेंय फारीकपण घेतां. Praise the Lord.